ब्रह्मानंदं परमसुखदं केवलं ज्ञानमूर्ते धन्वातीतं गगनसदृशं तत्त्वमस्यादिलक्ष्यम् एकं नित्यं विमलमचलं साक्षिभूतं भावातीतं द्विगुणरहितं सद्गुरो तन्नमामि। नमस्कार, हांव समीक्षा संदेश सावळ देसाय। तुमकां दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा। आयज आमी हांगा गुडी पाडव्याचे हे घातला गोठो घातला आसा तो तुमी पळयतले जाल्यार आमी हांगा एक गोठो तयार केला। त्याच्यात आमी चूल तयार केल्या तेतून आमी जेवण करपाक कशें केले ते दाखयले तुमकां घालून। मागीर हांगा आमी एक रगडो तयार केला। ते पयलींचे लोकांक रगड्यार वाटतात ते तशें दाखयले हांगा। मागीर हांगा जाते तयार हे जात्यार आमी दळपाक कशें पयलींचे लोकांक दळीत आसले ते दाखयले। हांगा फातर तयार केले। मागीर हांगा ओटो दाखयले, जेवण सगळें काडून उतरून दवरता ते दाखयला। मागीर ह्या रुमांत आमी एक डायनींग केलें, डायनींग टेबल, मागीर खुर्च्यो दाखयल्या तेका सायडीक एक सोफा तयार केला। आणि मागीर आमी ह्यो मागीर तयार केला दिसता तयार केला। गोड्याक मदीं आमी तेंकां गवात बीत घालता ते दाखयला। मागीर ते कार्टांचे बैल तयार केले। मागीर ते भायर आमी अशी तुळस दाखयली, कार्टाचे बैल तयार केला, गवन दाखयले। मागीर तशेंच आमी भायर हांगा एक तुळस घातली, तुळस दाखयल्या उपरांत मागीर हांगा एक आमी गाय दाखयल्या शेण वचपाची। मागीर आमी हे बैल दाखयले दोन, आणि हो आमचो राखणो, तो राखण करता आमच्या गोठ्याची, तो हो आमचो राखणो। अशा प्रकारे आमी हो गोठो तयार केल्लो आसा। सकाळी तेंची गायींची पुजा केली, तेंकां पोळे दिले, तेंचेर वाटये काडले हांगाचेर सगळे। आणि मागीर सगळे पुजा जाल्या उपरांत आतां आमी तेंकां नैवेद्य दाखयता पान म्हणून। आनी मागीर तेंकां सांजचे आमी कितें करता, हे सगळे गोठो मागीर काडल्या उपरांत आमी ते मागीर तुळशी कडेन व्हरान घरा कडेन तेची तुळस तयार करता। तुळस केल्या उपरांत सकाळीं कोण उठाच्या पयलीं ती तुळस काडून तेचे मागीर शेणीत थापूंक जाय, ते कोणाक दाखोवच्या आदी थापूंक जाय। अशा प्रकारे हो सण मनयलो जाता, तो म्हणजे गुढी साजरी अशा तरेन आमी करता तयार। नमस्कार, तुमकां सगळ्यांक दिवाळीच्यो खूब खूब शुभेच्छा। आयज आमी दिवाळीचो जो सण आसा तो साजरो करता। तशेंच आयज आमी हांगा आमच्या गोठ्यान जो दिवाळी पाडवो जेका बलिप्रतिपदा म्हणटात तो आयज आमी हांगा साजरो केल्लो आसा। तुमी पळयल्ले आसत की आमी ह्या गोठ्यान आमच्या गायच्या गोठ्यान शेणाचो गोठो जो आसा तो हांगा घातलेलो आसा। तशेंच ह्या दिसा ही परंपरा आमच्या पुर्वजां पासून हांगा चल्लेली आसा ती आमी आयज फुडें व्हरतात।
तशेंच आयज आमी सकाळी उठून ह्या सगळ्या आमच्या गायींची पुजा केल्ली आसा. तेंची पुजा करून तेंकां पोळे खावपाक दिवन तेंच्या आंगार पिठाचे जे डिजायनी करून तशेंच तेंची शिंगां रंगोवन आमी हो जो सण आसा तो मोठ्या उमेदीन आमी हांगा साजरो करता. आयज आमच्या गोठ्यान ना म्हटल्यार एक 35 नग गायींचो आसा. तशेंच आमगेर म्हशी आसा आणि ह्या सगळ्यांची आमची फूल फॅमिली जी आसा ती ह्या सगळ्या गायींची उपासना तशेंच त्यांची सेवा सदां करतात. त्याच प्रमाणे आमी हो जो गोठा आसा तो हांगा तयार केल्लो आसा तो म्हटल्यार दिवाळीच्या सणान जो मेन उत्सव आसता तो म्हणजे दिवाळी पाडवो जो आमी हांगा साजरो केल्लो आसा. आतां हो जो गोठो आसा तो केल्या उपरांत रातची 3 सांजच्या वेळेर आमी ह्या गोठ्याची व्हरून तुळशी कडेन व्हरून तेजी एक तुळस तयार करतात आणि ती तुळस काढून मागीर सकाळच्या टायमार आमी ते तुळशीचे जे शेणी आसात ते तापयतात. अशा प्रकारे हो जो दिवाळीचो पाडवो आसा तो आमी साजरो करतात. हो आमगेरूच न्हू तर ह्या गोंयान मोठ्या उमेदीन हो जो